Bito sota yadni kamso. No more, no more, no more, no more. Deo munyara. Oi bo, moi ma, vortya deva. No more, no more, no more, no more. Deo munyara. Oi bo, moi ma, vortya deva. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे Amen. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि देवाचो मोग तुमचे सोबे हासो. तुमचे सोवे असो. आयज आमी महादोम प्रांतीक यादनिकांक आनी ताचे निधीक भेटयलोलो आयतार पालता. एक यादनीक जेजू बऱ्या गोवल्याचो रूपकार. ताचे वरवीं आमकां देवाच्या उतराचो चोरो मेळटा आनी ताचे उद्देशी पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान आमकां जेजूचें मांस रगत फावो जाता. आयचे समारंभणेचो विशय तुमीच तांकां कितें खावंक दियात. एक यादनीक आपल्या जिवितान आनी बेसान जिवंक प्रयत्न करता. आपल्या मुन्यारपणा वरवीं जेजू बऱ्या गोवल्याचे देखीन तो पोजेची वेगवेगळे तरेची बुकतान मारता. आयज देवाक दिनवासतना आमच्या यादनिकांचेर उदीक करून जे आमचे फिरगोचेन वावुरता तांचेर आशिर्वाद घाल. तांकां राख, सांबाळ आनी तांच्या मुन्यारपणान फोलां बरीत कोर म्हूण हे मिसा भेटेन मागुया. तशेंच कांय आमचे यादनीक आपलें जिवीत जोरूंक आयज म्हातारे पिरायेर पावल्यात. पिडेक सांपडटल्या वो जे आपले वळखीचे आसात खेरीत भाशेन तांचो उगडास करून तांचे पसत प्रार्थुया. जे भाशेन मी आयकलां आयचो आयतार खेरीत भाशेन यादनिकां पासो भेटयल्लो आयतार, द डे ऑफ द क्लर्जी, द संडे ऑफ द क्लर्जी. आनी जेजू आयजाच्या शुभ वर्तमानांत आमकां उदार जावंक आपयता. आमी उदार जावंक जायते फावटी फाटीं सरल्या बोग करून ह्या दिसांनी जेन्ना कितले लोकांक आमची गरज, आमच्या आदाराची गरज, बोग करून जाणट्यांक, कोण नासलेल्यांक एकसुरी आसा तांकां आमी आमचो वेळ, आमचो आदार दिवंक आमी विसरल्या, फाटीं सरल्या वो निबान दिल्यांत. वो आमी भुरगीं कशीं आमच्याच घरांत आमच्या भावणांक, आमच्या भाव भयणांक लिसांव वो इस्ताडीस दाखोवंक जायते फावटी आमी तिडल्यांत. ताका समजिकायेन मोयपासान आमचो वेळ दिवंक आमी जायते फावटी तांचे रागार जाल्ल्यान तांकां तापयल्यांत. ह्या आनी सबार चुकींक लागून देवा लागीं आमी बोगसणे मागुया. आनी देवाचे बोगसणे दाखोवन आमी सगळीं म्हणुया. हांव पत्की सर्वविदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्य हांव चालून सांगता. मनान चिंतून तोंडारून चालून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासो बागेन सुद्दां सांकवान मळे सगळ्या देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन.
Krista kakutku, Krista kakutku. Somia kakutku, Somia kakutku. देवाक आमी दिनवासी देवान आमकां आनीक एक म्हयनो फावो केला ऑगस्टाचो. तेच भाशेन देवाक दिनवासी ह्या जुलयाच्या म्हयन्या पासून देवान आमकां राखली सांबाळली ह्या दुयेंसांतली आनीक जायतीं बेसांव आमचेर वतयलीं. तो देवाची पदवी व्हड, तो देवाचीच पदवेक शिमान मेर ना. हीच पदवी आतां ताजी आमी ह्या मोहिमा देवाक ह्या गितांतल्यान गावया. Moima deva, usorgi ani shanti taja isa sansari. Sorves mora deva, sorgi charaya, sorpodvida deva deva baba. Ami tuka namaskar kota, ami tuka dinvasa. Tucia tor wojmowa paso, ami tuka wakanta. Mój madeva, usorgi ani shanti tacia isa sansari. Somia Jesu Krista, Baba chai klas puta, Somia deva, Deva Cheshele, Tu Sansarache, Bapkatai, Amchi Kahaglut Kor, Tum Baba Chausan Bosai, Amche Magne, Ai Kunke, Moi Mandeva. Usorgi ani shanti taja isa sansari. Kitek povitot mia sangatim, Deva Bapa ce moi me Jesu Krista. Eklosu povit, eklosu ishvor, eklosu por meshvor. Moi madeva, Usorgi ani shanti taja isa sansari. Amen. हे मी सांग मेळटा तुमचे सगळ्यांचे पासत अनुभव करून ऑस्विन आमचो भाव जेन्ना आपलो वाडदीस आनी समारंभ 20 तारखे ताचे पासत पळयता तसोच ऑलड्रीन आयज आपलो वाडदीस समारंभता देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक आनी जी कोण आयज आपलो वाडदीस समारंभतात आपल्या काजराचो दीस तांचेरूय बी आशिर्वाद घालूंक तांचे पासत मागुया. अनुभव करून पिडयेंत आसा ती भाव भयणां देवान तांकां बरी करूंक हे पिडयेंतली बगून आमच्या गोंयांत जे केसीस आसात पॉझिटीव केसीस तांकां बेगीनूच बोरींग करूंक आनी बेगीनूच देवान आमकां हे वासिनांतले हे वाक्सीन सोदून काडूंक ही पिडयेंतली निवारूंक बूक करून दोतोरांचे पासत सायंटिस्टांचे पासत जे रिसर्च करतात तांचे पासत आमी मागुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुज्या चाकरांक पाव, तुका उलो मारतल्यांक सदां दुलो बायन वागोय. तुवें आमकां रुसले तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तेंच तूं सांबाळ. हो उपकार आमकां कर म्हूण मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो कर देव. तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजभर चलयता सासणूच्या सासना. Amen. इसायास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, तुमी ताण लागलोल्यानो उदकाशी येयात सोगलीं. दुडू नात तीं पर्यान येयात. दुडू नासतना विकतें घेयात आनी खायात. येयात आनी फारीक करिनासतना सोरो आनी दूद विकतीं घेयात.
जेवण न्हय त्या वस्तूंनी तुमी दुडू कित्याक मोडटात आनी तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंनी तुमची जोड कित्याक होगडायतात. चोत्रायेन म्हजें आयकात आनी बरें तें खायात. गोठाय दिता तें खावन दादोशी जायात. कान दिवन आयकात, म्हजेशी येयात. म्हजें आयकात आनी तुमचो जीव वाचतलो. दाविदाक बासायल्ल्या म्हज्या विस्वाशी मोगा पोरमोणें सासणांक तोखता तसलो करार हांव तुमचे कडेन कोत्तोलो. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब गावून जातलो. तुजे हात उक्तून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. पोत्तून म्हणयात. तुझे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. तुझे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. सर्वेस्पोर कितलो कोणवालो आनी माय मोगाचो. ताचो राग सोट करून चोडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाल. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सगल्या आपल्या रोचनाक कितलो माय मोगाचो. जबाब. हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. सोमेस्तांचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसात. सगल्यांक तूं फावो त्या वेळार पसोन दिताय. तुजो सदोल हात उक्तून वांटाय आनी सगल्या रोचनांक दादोशी कोत्ताय. जबाब. तुझे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्यो प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो कोडण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. जबाब. तुझे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सोडशिल्लो पेल्यान काडटलो. संताप, भूक, विंगलेपण, संकोट, दुमालो, तोरवार. पूण जाणें आमचो मोग केला ताका लागून सगल्या ह्या वस्तूंनी आमी बारी जोयतीवंत. मरण जावं जिवीत जावं आसा तें वो फुडें आसतलें तें जावं, सोक्ती जावं उंचाय वो खोलाय वो दुसरी कसली रोचना जावं, हांच्यान जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या उद्देशीं आमकां मेल्ल्या त्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां कदींच पेल्यान काडूंक जावची ना म्हूण म्हाका दुबावूच ना. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. उंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सोदता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy.
Solves morak soy soy, solves morak soy soy, solves morak soy soy. Sorbespo तुमचे सोबे हासू तुमचे सोबे आसू. माध्यमा परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या. स्नानदाता जुआंच्या मरणाची खबर आयकल्या उपरांत जेजू थंयचो भायर सरलो आनी ओड्यार बसून एकलो रावचे सुवातेर खातीर एकसुरा सुवातेर कोडसरून गेलो. पूण हे लोकांक कळटच नोगरांत थावन ती ताच्या फाटल्यान पांय वाटेन चरून गेली. ओड्यावेलो देवून ताणें पुस्कळ लोकांक देंकलो आनी तांचे चुरचुरे धरून तांच्या वायटाकारांक ताणें बोरी केली. तीन चान ताच्या शिसांनी लागीं सरून म्हणलें, ही एकसुरी सुवात आनी चान जावन गेली म्हणटच लोकांक धाडून दी. ग्रामांनी वचून आपणाक जेवण खाण विकतें घेवन दी. जेजून ताका म्हणलें, ताणें वेची गरज ना, तुमीच ताका कितेंय खावंक दियात. पूण ताणें प्रतिवाद केलो, 5 उंडे आनी 2 मासळ्यो काडून आमचे लागीं आनी कांयच ना. ताणें म्हणलें, ती हाडून म्हजे कोडे दियात. लोकांक तोंडाचेर जेवणाक बसूंक लायल्या उपरांत 5 उंडे आनी 2 मासळ्यो आपल्या हातांत घेवन ताणें स्वर्गाक दोळे उबारले आनी देवाक दिनवासून ते उंडे मोडले आनी शिसांक दिले आनी शिसांनी लोकांक वांटले. सगळीं जेवलीं आनी धादोशी जालीं आनी उलोवले कुडके ताणें एकठांय केले. 12 उपोट बोलल्यो पांटल्यो. बायलांक आनी भुरग्यांक धरिनासतना जेवलोले ते दादलेच सुमार 5,000 आसले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वाकाणी तुका क्रिस्ता. तर भुरग्यांनो, तुमकां येवकार दिता ह्या तुमच्या दोजोनीच्या मिसाक. समजता तुमी सगळीं बरीं आसात पूण ह्या दिसांनी. आनी जें आमी वाचप आयज वाचलां, तें शुभ वर्तमान आमी वाचलां, तें आतां आमी ल्हानशे व्हिडियोंत तोच वाचप आतां व्हिडियोंत आमी पळोवया. तर भुरग्यांनो, तुमी पळयतात ह्या व्हिडियोंत कशे भाशेन जेजून ह्या 5,000 लोकांची भूक मारली. आनी तुमी हे स्लायडीन पळयतात आयचो विशय, तुमीच ताका कितें खावंक दियात. आतां इतलो लोक आशिल्लो थंयसर, तुमकां दिसता तांचे लागीं कांय जेवण आसूंक ना म्हूण? कांयच ताणें जेवण हाडूंक ना? कांय आमचे बायबल स्कॉलर्स म्हणटात तांचे लागीं जेवण आसलोलें, पूण ती दुसऱ्यांक दिवंक सोदिनासली नासली. दे डिडंट वॉन्ट टू शेअर. आनी हाका लागून ती फकत आपणाकूच दवरतालीं जेवण, आपणाकूच. पूण जेन्ना जेजून सांगलें ताका कितें, तुमीच तांचे लागीं तुमचेच लागीं कितें आसा तें तुमीच ताका खावंक दियात. And they were forced to give, forced to share. आनी मागीर जेजूक ते दिता तेन्ना जेजू ताचेर आशिर्वाद घालता आनी सगल्यांक जेवण दिता. सगल्यांक हें जेवण पावयता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमचो देव जावन आसा उदार. गॉड इज जेनरस. तुमी पळयता हे स्लायडींत कशे भाशेन संवसाराची रोसणीक एट द बिगिनींग, एट द क्रिएशन, गॉड वॉज सो जेनरस. पयले दिसाक हे भाशेन ताणें कितें केलें तें उजवाड ताणें रोसलो काळोखांतल्यान. दुसऱ्या दिसाक ताणें हे भाशेन सोमतीर रोसलो. तिसऱ्या दिसाक ताणें झाडां पेडां दोर्या रोसलो उदक. चवथ्या दिसाक ताणें सुर्या रोसलो चोंदरीम. 5व्या दिसाक
हे भाशेन ताणें सवणी आनी हे भाशेन आख्खी पृथ्वीचेर तरेतरेची सवणी ताणें रोसली. पृथ्वीचेर तशेंच दर्यांत. आनी 6व्या दिसाक ताणें जायते तरेची जनावरां रोसली. तर पळयात म्हाका बाब भयणीनो, भुरग्यांनो, देव आमचे सगळें कितलो उदार. God is so generous towards us. He created this universe for our good. आनी मागीर आमी पळयता एक्झोडस जेन्ना इस्रायल पोरजा हे भाशेन वेता ओरोण्यांतल्यान कितल्यो मिलाग्र्यो देव करता ताका. तुमी पळयतात हांगासर हे स्लायडींत ताका गरम, ताका खरेंच भूक लागता. देव ताका हे भाशेन मोजेसा वरवीं ताका उदक दिता. मागीर आमी जाणा मोजेस ताका देव कशे भाशेन सालवार करता. मागीर फारो जो राजा आशिल्लो इजिप्ताचो, मोजेस थंय वचून ताका कितल्यो मिलाग्र्यो करता, पूण ताचें काळीज खरेंच धारून उरता. पूण मागीर उपरांत तो इस्रायल पोरचेक धाडटा. आनी मागीर देव कितलो उदार की देव मोजेसा उद्देशी 10 उपदेश ताका फावो करता. आनी मागीर आमी पळयता लास्ट स्लायडीन कशे भाशेन जोशुआ हे जेरिको शार आनी उपरांत बासरिल्लो देश ताका तो मेळयता देवाच्याच उदारपणान. आमी पळयता आमचो देव कितलो उदार. आमचो देव जावन आसा मोगाळाचे पयले दुसरे वाचपात आमी आयकलां. आमकां भूक, वेगळेपण, संताप कितेंच तोरवार कितेंच आमकां देवाच्या मोगा सोशिल्ली पेल्यान काडचें ना. गॉड लव्स मी अनकंडिशनली हो जावन आसा देवाचो मोग. आमी दुसऱ्यांचो मोग करता विथ कंडिशन्स, बट गॉड लव्स अस अनकंडिशनली. आनी हांगासर पळयता तुमी जेजू कितें करता. तो जेजू ह्या जी पोर्तुगालांत सांपडली वस्तुरी हे फाटल्यान फारीज आसा ते जेजूचेर जेजू सांगता ते बायलेचेर फॉर्मोण मार, फातोर मार. पूण जेजू म्हणटा तुमी जाणें पातक केला तिणें तिचेर पयलो फातोर मारचो. तर आमी जाणा मुगळ बाबणो आमचो देव कितलो मोगाळ, जेजू कितलो मोगाळ. तसोच देव आमचो काकूतसार. गॉड इज सो मर्सिफूल. तुमी ह्या चित्रांत पळयतात जेजू जेन्ना खुर्सार उमकळो तेन्ना, ताका बालो तोपलो तेन्ना ताच्या हे भाशेन कुडींतल्यान उदक आनी रगत व्हांवलें. आनी ही जाली देवाची काकूत आमकां. आनी मागीर आमी पळयता कशे भाशेन हांगासर हो मनीस जाका आर जाल्ली, ताका पुलांत व्हरूंक कोणूच नाशिल्लो, जेजू ताका बरो करता. जेजू ताका ह्या पुलांत व्हरसपाक ताका बरो करता. सो न्हू आयज आमी भुरग्यांनो, आयज आमी सेंट जॉन मारी वियानी हाचो आयज उगडास, ताचो उगडास आमी 4 तारखेक करतले आगोस्टाची. पूण आयचो आयतार जावन आसा पाद्रींक भेटिल्लो आयतार, बूक करून पाद्विकारांक भेटिल्लो आयतार. कित्याक तो जावन आसा पाद्रींचो वो पाद्विकारांचो आस्कारी. इल्लोसो वेळ आमी ताचें जिवीत पळोवया. After Father Ballet's death, Jean-Marie Vianney was sent to the Dom region, the land of 1,000 lakes, a poor region which was to provide the setting for his mission. Approaching the small village of Ars one morning in February 1818, his first words showed his desire to be the parish's spiritual guide. To the shepherd who showed him the way, he said, "You showed me the way to Ars. I'll show you the way to heaven." Coming across a few thatched cottages scattered around a little church, he knelt down and prayed. He then added intuitively, "This parish won't be big enough for all those who will be coming here later." In those days, Ars had 230 inhabitants, poorly educated farmers' families, used to living in simple dwellings.
They devoted little time to God, and religious practice was largely neglected. The new pastor first went to the church, whose spire had been pulled down during the Revolution. He entered an almost abandoned chapel. "There is hardly any love of God in that parish, so it's up to you to bring some," they had told him back in Lyon. The presbytery was one of the nicest cottages in the hamlet. But following his desire to be the equal of the poorest, Jean-Marie Vianney cleared the building of all the rich furniture offered by the lady of the manor, Mademoiselle de Garet. He settled in as simply as possible, with just a few objects handed down by Father Ballet, whose evangelical principles of exemplary poverty he had adopted. He strove to respond to Christ's invitation. "If someone wants to come to me, let him renounce himself, let him pick up his cross and follow me." His will was to live as an ascetic. He would sleep on bunches of faggots, refuse to heat in winter, and reduced his food to a bare minimum. What filled him from then on was his responsibility as a pastor towards the souls that were entrusted to him. Lord, let me achieve the conversion of my parish, and I'm ready to suffer whatever you decide all the rest of my life. His will to convert his parish mingled with the recognition of his own weaknesses. What was he to do to bring souls to God? It was through mortification and self-denial that he first thought of approaching Christ's sufferings on the cross. And the flame of love soon became a body-destroying fire. Fasting, lack of sleep, and self-discipline were so many youthful indiscretions, he said later. So he soon gave up this approach to God, for his mission as a confessor required... After Father Ballet's death, Jean-Marie Vianney was sent to the Dom region, the land of 1,000 lakes, a poor region which was to provide the setting for his mission. Approaching the small village of Ars one morning in February 1818, his first words showed his desire to be the parish's spiritual guide. To the shepherd who showed him the way, he said, You showed me the way to Ars. I'll show you the way to heaven. Coming across a few thatched cottages scattered around a little church, he knelt down and prayed. He then added intuitively, This parish won't be big enough for all those who will be coming here later. In those days, Ars had 230 inhabitants, poorly educated farmers' families, used to living in simple dwellings. They devoted little time to God, and religious practice was largely neglected. The new pastor first went to the church, whose spire had been pulled down during the Revolution. He entered an almost abandoned chapel. "There is hardly any love of God in that parish, so it's up to you to bring some," they had told him back in Lyon. The presbytery was one of the nicest cottages in the hamlet. But following his desire to be the equal of the poorest, Jean-Marie Vianney cleared the building of all the rich furniture offered by the lady of the manor, Mademoiselle de Garet. He settled in as simply as possible, with just a few objects handed down by Father Ballet, whose evangelical principles of exemplary poverty he had adopted. He strove to respond to Christ's invitation. "If someone wants to come to me, let him renounce himself, let him pick up his cross and follow me." His will was to live as an ascetic. He would sleep on bunches of faggots, refuse to heat in winter, and reduced his food to a bare minimum. What filled him from then on was his responsibility as a pastor towards the souls that were entrusted to him. Lord, let me achieve the conversion of my parish, and I'm ready to suffer whatever you decide all the rest of my life. His will to convert his parish mingled with the recognition of his own weaknesses. What was he to do to bring souls to God?
It was through mortification and self-denial that he first thought of approaching Christ's sufferings on the cross. And the flame of love soon became a body-destroying fire. Fasting, lack of sleep, and self-discipline were so many youthful indiscretions, he said later. So he soon gave up this approach to God, for his mission as a confessor required him to be available to penitents at all times. That was how he would be able to live his overwhelming desire to sacrifice himself for mankind. तर आमी पळयलां बागेन जॉन मारी वियानीचें जिवीत. आनीक फाल्यां जेन्ना आयज आमी यादनिकांक भिटरलो आयतार मनयतात, पळोवया आमचे यादनीक कितें करतात. आमचे यादनीक आमच्या ओत्म्यांची बूक मारतात. हांगासर तुमी पळयलां एक यादनीक कशे भाशेन संस्कार आमकां दिता, सॅक्रमेंट्स जावं देवाची तोर पुरगोडटा, क्रिस्त प्रसाद वांट्टा, जावं आमची पातकां बोक्षिता, वो पोविस्तान दिता, वो काजार करता, हे सगळें जावन आसा एक यादनिकाचें काम आमच्या ओत्म्याची बूक मारपाक आनी कितें भाशेन आमकां जेजूस अशें पावोवपाक देवाक आमी मेळोवंक, देवाक आमकां मेळयता एक यादनीक. आयज संवसारांत तुमी पळयता तरेतरेची बूक, आयज न्हय कुडीचीच बूक, पूण जो तरेतरेची बूक आसा. स्ट्रेस, कांय जाणांक आमकां झेम पडना, कितले प्रश्न, कितले आयज बूक करून आमच्या आवय बापायक वा आमच्या सुरपंत तुमी जाणात आयज ह्या व्हायरसाक लागून, ह्या कोविडाक लागून कामां नात, कितल्यांक बेकार आसात, कितले प्रॉब्लम. कांय जाणां बाबड्यांक जीव दिवंक दिसता हे भाशेन. वो कांय जाण एकसूरपण भोगतात. भोगून आमची गांवांत जाणटी आसात ती बाबडी, ताका कोण आदार करतलो ह्या दिसांनी. वो कांय जाण तुमी पळयता सगळें आसा घरांत पूण एकसुरी आसात, दे फिलींग लोनली. हें दुयेंस, हे बूक करून व्हायरस. आनी कशे भाशेन तुमी मोगळ भुरग्यानो ही बूक तुमी ही बूक जी आयज वाडल्या, कशे भाशेन ती बूक मारूंक जाता. तुमी जाणात ह्या दिसांनी अभ्यास करपाक ऑनलायन तुमकां इस्कॉल आसता आनी तुमी घरांत आसतात. ध्यान मन लावन तुमी शिकपाक आनी बूक करून तुमच्या भाव भयणांक आदार करपाक, ताका स्टडीज आसात, तुमच्या धाकट्या भाव भयणांक आदार करपाक दाखोवपाक हे भाशेन तुमच्यांनी करूंक जाता. आनी कसलोय दुसरो आदार जावं मामीक आदार करूंक वा तुमचेच भावणांक आदार करूंक हे भाशेन आमी ही ओत्म्याची वो घरचो आदार दिवन ही आमी बूक आमी मारूंक शकता. बरे भाशेन आमी करीत जाल्यार आमी मोकळ भाव भयणू जेजूच्या बराबर आसतल्यो भुरग्यानो. जेजू आमचेर जण एकल्याचेर आशिर्वाद घालतलो. तुजे भाशेन आयज जेजून म्हणलां तुमीच ताका कितें खावंक दियात. जेजू आमचे लागीं मागता, आदार दियात तुमच्या भाव भयणाक. आनी हे भाशेन ताका तुमचो आदार दिवन तांची बूक तुमी मारात. बरेंच आमी ह्याच्या मिसांत आमकां मागुया अशें जावं. उबी रावया. देव आपल्या उतरांतल्यान आमचे लागीं उलयला, तर आमचो जबाब कसो. आमचो भावार्थ उतारून सगळीं आमी सत म्हणटा म्हणया. सत म्हणटा देवाक, सर्वोदर बापा, स्वर्गान आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं घोर समलो, आंकुआर मारये थंय जल्मलो, पोंस पिलाकाताल ताणें कोच सोंसलें, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो तांदळी पिलो, तो मेल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जाला, स्वर्गात सोडलो, सर्व पवित्र त्या बाबाच्या जिवाक बसला, तूं त्या जिव्या मेल्ल्याची मिणसुती करून घेतलो. सतमंता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सुबेक, बोगसाचे कार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमीन. एवढ्यार आमचे गरजो आमच्या मागणीन देवाक आमी बारवया.
तान लागल्या तुमकां उदकाचे जोरीशी येयात. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी आपले यादनिकी मुन्यारपण चलयतना पोरजे गरज ते खाण पियोन दिवंक बाबा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दयाल बापा, ही मागणी आय. तुमीच तांकां कितें खावंक दियात. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी दुर्बलां पासत बऱ्यो सुविधा चालीक लावंक आनी पोरचे मदें निर्माण जाल्ली भुगतान निवारूंक उर्बेन वावरूंक बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा, दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. मागणी आय. दयाल बाबा, दयाल बापा, ही मागणी आय. ही मागणी आय. कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सोडशिल्ली पेल्यान काडटलो. क्रिस्ताचो मोग अणभवलोली भावार्थी कशी आमच्या यादनिकाच्या मार्गदर्शना खाल आमचे फिरगोजेंतली तोरेकवार भुगतान निवारूंक आमी मोगान वावरूंक म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा, दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. मागणी आय. दयाल बाबा, दयाल बापा, ही मागणी आय. ही मागणी आय. आमच्या जण एकल्या पासत मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारान जायती उचांबोलाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेत आसा आनी कोश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय निगा घेतोल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेन कोश्टवतल्यांक बेगीनूच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा, दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. मागणी आय. दयाल बाबा, दयाल बापा, ही मागणी आय. ही मागणी आय. बोदळ बापाची मागणी आमी बोल्ल्यान ताचेर आशिर्वाद घाल. तुका ताबी आमची गरजो आमचें मन तुज्या जाणवायन आनी बरेपणान बरें ती आमकां फावो कोर. आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बाप्पा माना कोण कोण बायलो सायकाळची कोरी पोपती ताका नाका बोलिताना साय पेल्याची दया प्रीती मोगाल बाप्पा मानून तुके मोगान केली ही पेटवणी मोगाल बाप्पा मानून तुके मोगान केली ही पेटवणी मोगाल बाप्पा मानून तुके मोगान केली ही पेटवणी मोगाल बाप्पा मानून तुके मोगान केली ही पेटवणी. म्हजे बाबंदे आमचे बलिदान सर्व पवित्र देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं.
सर्वेस्परा प्रसून जावन इंदेणी पवित कोर तुका आमी आतां भेटयता ते बोलये वरवीं आमी तुका सदां मोपळे बलिदान जावंक निर्मी हें आमी मागता तुज्या पुताचे तुजें नांवे. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजा उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासोया. ओय वोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा सोब पवित्र सासूचे देवा सोब कडी आनी सोब ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो निचेचो आमच्या फायद्याचो. तुजे सोबी आमी जियेता भोंवता आनी आसा आनी ह्या संवसारांत आसतना निश्चुचो मोग आमी भोगता बगर सासूच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्मे वरवीं जेजू तुवें मरणांतलो जिवन केलो ताच्या पुनर्जीवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो बूड भोगूंक आमी बोरभाशेन रावता. ते पासत आतां देडुतां बरोबर तुजे अजापाचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. Povit, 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 Dolbarazo sorvesporto, Sorgani संसार बोला, तुझ्या वैभवा, उसर्गी तुका सोय सोय, उसर्गी तुका सोय सोय, उसर्गी Usagi tuka soy soy. Sorbes porace navi. Yeta taka soy. Usagi tuka soy soy. Usagi tuka soy soy. Usagi tuka soy soy. बापा करोसून पवितून सगल्या पवित्रपणाचो जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही जेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश मरोन ससूंक आदी तेणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमी चे पासत समोर तुमची. तेच पर्यंत जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी पियात ही म्हज्या रगताची काल्स. नवे आनी सासणी कोडाचें रगत पातकांचे बोक्षणे मेळचे तुमचे पासत आनी सोमेस तुमचे पासत हें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut porgotoja. Somia Jesu ami undo kata. Ani kalsit lebieta. Ditle pauti to वैभवाने सो. Ami तुझे मोरोड पोरकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्ती फुडें उडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोबणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्ल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतरी आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलीप नेरी आमचे गोडी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवास धर्मल्ल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टाकोती मेळ्ळ्या सोमेस्तांक तुजे पोसवडीत म्हाका मोळ फुडें फावो कर. आमा सोमेस्तांची हांगा एकट्या जाल्यांची सगळ्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. केळी भाशेन आयज आपलो
वाडदीस समोर आपल्या लग्नाचो दीस आमचे सुकोरीन आनी पोती ब्लास्को तांचो काजराचो दीस समोर तांचे पासत मागुया. तशेंच पिड्येंत आसा ती भाव भयणां बेगीनूच पुरी जावंक तांचे पासत मागुया. अशें वा मरे देवाची माय सांगा ती बागेन तुजे बागेन दवरता आनी सर्व काडे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पलवेदार बापा सर्वबंधून आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. आमची सगळी गरजो आमची मागणी एकठांय करून आनी होच देव जाणें सगळ्यांची बूक मारली आमची तो बूक मारता आनी बूक करून आमच्या यादनिकांचे पासत आमी देवाक दिनवासून आमची सगळी मागणी आमच्या बाबा मंडळान देवाचेर पातयेवन ती देवाक उबारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी गोशी सरकार सता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळी पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवाडांतली आमकां निवाळ दया करून चिवतां सवस्त आमकां सगळीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंड राज्य क्रिस्ता शणेक आमी बोरवाशन उतरेकता तर आमकां तुजी दया काकूची सूर पातकांनी सुटय आनी सूर वागतांतली आमकां निवार. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा भावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कशें पावणे तुका शांती दी आनी तूंच तुका एकपणान सांबाळ जो जिया त्या राजपूत उलयता सासूच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकां तुमची सवी आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कोण आमची काकूत कोण. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कोण आमची काकूत कोण. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दे आमकां शांती दे. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडून रोखता शेंग घेता ती म्हजेर जोडटी आनी कासळे ना जावंक पूण तुजी काकुतीर म्हजे आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी आनी अनकल दिवं. हो जर आसा जिवो जेजू जो आमकां जोण एकल्याक आमची आत्म्याची बूक मारता आनी आमची सगल्यो गरजांक तो पावता. ताच्या जेवणाक तुमी सगळीं हांगा सुटल्यान ती सुभागी सोम्याचे मेशी भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन.
Deusata munciace can Liplolo undia rupa Tane vale bukelia Bivuktile tanelia Tatso maimo mit menashilo Tatso maimo mit menashilo Tatso maimo mit menashilo Tatso mit menashilo Tatso maimo mit menashilo Tatso maimo mit menashilo Tatso maimo mit menashilo Tatso mit menashilo COVID-19 पिडा संस्थोल्याक आमचो सांगात दिवंक मागणें दयाल देवा सगळे रोचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणें दोयन आयकून घे ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी सोदपूस करतल्या वैजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल पोरजे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन उबी रावया प्रार्थया देवा आमचे मोगळ बापा हे सुगींच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवन आनी गोठायन भरलें सुगींचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणच्या सुखाक आमकां पावय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सुपुता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येळ क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा देवाचे ओडुकार देवा मंदिरांतली आतां कुशाल काळजा देवा शांतीन पाय सोडून घरां वेता Alleluia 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 एकठांयचे ना आमी वाटून घेतला उंडो सोरो एका साल्यान आमच्या देवा खुशालकायेन दिनवास गायलो देवा मंदिरांतली आतां खुशाल काळजा देवा शांतीन बाय सोडून घरां वेता Alleluia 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 Alleluia